संतोषाच्या उमळ्याने भरून काळजामची तुझे तै उबारून तुका हरसून तुका वर्णून गायतांव एका ताळ्यान वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाचेनो देवान आमकां आनी एक नवो दीस शुक्रार फावो केला. जायत्यांक तो फावो जावंक ना. जायते न्हिदिल्ले उठोंक नात. जायत्यांक एक्सिडेंट जाला आनी जायत्यांक कोरोना वायरस लागून आस्पत्रेंत कश्ट जातात. पूण आमकां देवान हो दीस दिला मात्र न्हय, ताका अर्गां दिवच्या खातीर आनी आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर सगळींची ह्या बापाची बेसांव मागोवंक ह्या देव तेंपलाक आयल्या तुमकां सोमेस्तांक देव बरो दीस दिवं. स्वागत तुमकां ह्या मिसाच्या बलिदानाक. आज पवित्र सभा सांत जुजे कामेली कामगारांचो पात्रोणाचें फेस्त करता. वय सांत जुजे सगळ्या कामगारांचो शारोती मात्र न्हय, सगळ्या पवित्र सभेचो शारोती जावन आसा आनी आमच्या मंगळूर दिवचेचो तो पात्रोण वा शारोती जावन आसा. आयची दोनी वाचपां आमी आमची क्रिस्तांव जिणी कशी जियेजे म्हणलें आमकां स्पश्ट सांगतात. पयलें वाचपांत सांत पावलो जेजूच्या सवालाक जाप दिवन म्हणटा, सोम्या हांवें कितें करीत? आनी जेजून दिल्ली जाय पाय कोण सावलो सगळोच बदलता आनी सावल आसलो पावल जाता. आनी जेजू खातीर कसलेय कश्ट संकून तयार जाता आनी म्हणटा, आतां हांव जियेना, बगार क्रिस्त म्हज्या तें जियेता. वांजेलांत जेजू म्हणटा, हांवच तो सर्गिंतान देंवन आयिल्लो उंडो. म्हज्या बापान धाडलो तो जावन आसा. कोण म्हाका सेवता तो सासणाक जियेतलो. वय म्हज्या मोगाचेनो, हो सासणीक उंडो सेवच्या खातीर आमी ह्या देव तेंपलाक आयल्या जावन आसा. त्या खातीर हो मोगान भक्तीपणान सेवच्या खातीर आमकांच आमी कालतें करया आनी शुद्ध जावच्या खातीर कालतेपणी म्हणया, हांव पातके सर पदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट धरून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. त्या पासत भगेवन सदांच समकार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदेदार देव आमची काकूळट कर. आमची पातकां भक्षण आमकां शासनाच्या जिविताक पाव. आमेन. सोमिया काकुतकर, सोमिया काकुतकर,
कर Krista kakut कर Krista kakut कर Somia kakut कर Somia kakut कर प्रार्थया पदेदारा देवा सर्गा संसाराच्या धन्या मनशान काम करचे म्हणून तुवें निर्मिलाय आपल्या हाताच्या वावरान पवित्र कुटाम पोसलेल्या बागेंत झुजेची आमचे खातीर विनवणी दयेन मानून घे आमकां ह्या संवसारांत तूं फरमायता तें काम करूंक सकत दी आनी तूं भासायताय तें इनाम जोडोवंक पावय हें आमी मागता आमच्या सुम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सस्नाच्या ससदा आमेन. धर्मदुतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी साऊल सुमयाच्या शिसां वयलो क्रोधान पुसपुसोवन तांकां जिवेशी मातशी बेश्टावणी घालून आसुल्लो तो श्रेश्ठ याजक आसून गेलो आनी हे नवे वाटेचे पाटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणी आपणाक मेळटी जाल्यार तांकां कैदी करून जेरुसलेमाक हाडच्याक दमस्काच्या शहराक सिनेगोगांक अधिकार पत्रां दिजय म्हूण मागी लागलो. अशें दमस्काचे वाटेर पयण करून शहरा लागीं पावता पावता एकसपणे ताचे भोंवतणी मळबारतावन एक प्रकाश फांकलो. तो धरणीक शेवटालो आनी तेन्ना सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय अशें म्हणसो एक ताळो ताका आयकलो. तूं कोण सोम्या विचारलें सावलान. त्या ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू म्हाका तूं दग दिताय. आतां वोट आनी शहराक वच तुवें कितें करी जाय तें तुका सांगतलें. ताचे बराबर पयण करतले थटक जाले आनी उतर सुटनासतना उबे आशिल्ले. ताळो ताणें आयकलो तरी कोणूच तांकां दिसलो ना. साऊल धरणी वयलो उठलो पूण ताणें दोळे उक्ते केल्ल्या वेळार कसलेंच ताका दिसना जालें. तेदवा ताका ताणें हाताक धरून दमस्काक शहरा भितर व्हेलो. 3 दीस पर्यंत ताका कांयच दिसना जालें आनी ताणें आन उदाक आपडलें ना. दमस्कांत अनानिया नांवाचो एक शिस आशिल्लो. सोम्यान ताका एक दर्शनांत अनानिया म्हणून उलो केलो. हांगा आसा सोम्या जाप दिली ताणें. तवळ सोम्यान ताका म्हळें वूट आनी नीट म्हणटात ते बिदीक वच आनी जुदाच्या घरांत भितर सर आनी साऊल नांवाच्या तर्सगाराक विचार. तो आतां मागण्यार आसा. ताणें एक दर्शन आपणाक दिश्ट पाटी मेळचे खातीर आपणाचेर अनानिया नांवाच्या एकल्याक भितर येवन हात दवरलेलो देखलो. पूण अनानियान जाप दिवन म्हळें सोम्या ह्या मनशा विशांतलो सबार संगती आनी जेरुसलेमान तुज्या भक्तांक ताणें कितें दग दिलां हे विशीं जायत्यांनी सांगलें हांवें आयकलां आनी हांगाय तुजें नांव उलो मारतल्या सोमेस्तांक कैदी करून व्हरूंक म्हूण श्रेश्ठ याजकाचो अधिकार घेवन तो आयला. पूण सोम्यान ताका सांगलें तरी तूं वच कित्याक हेर जातींच्यांक अशें तांच्या रायांक आनी इस्रायलाच्या भुरग्यांक म्हजें नांव परगटूंक म्हजें हातेर म्हूण हांवें ताका विंचून काडलां. म्हज्या नांवा पासत कितें सक्कट ताणें सोसूंक पडटलें तें हांव ताका दाखयतलों. इतलें आयकून अनानिया भायर सरून गेलो. घरांत भितर सरून सावलाचे ताणें आपले हात दवरले. ताणें म्हळें बाबा सावला तुजी दिश्ट तुका पाटी मेळचे खातीर आनी तूं पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर तुका वाटेर दिश्ट पडुल्ल्या त्याच सोम्या जेजून म्हाका तुजे धाडला. तक्षणच सावलाच्या दोळ्यांतलीं कवळांशीं निकळून पडली आनी ताची दिश्ट ताका पाटी मेळ्ळी. तो उठलो आनी ताणें पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत जेवतच ताका नव्यान घटाय मेळ्ळी. उपरांत दमस्कांत शिसां सांगाता थोडे दीस सरल्या उपरांत साऊल गळाई करिनासतना सिनेगोगांनी वचून जेजूस देवाचो पूत म्हणून उक्तें परगट करूंक लागलो.
देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार. श्लोक. सगळ्या संवसाराक वसा आणि शुभ वार्ता प्रगट करा. सगळ्या संवसाराक वसा आणि शुभ वार्ता प्रगट करा. तुम्ही सर्व जनांगनो सर्वेश्वराक वाखाणा. तुम्ही सर्व परजानो ताका नावाडा. सगळ्या संवसारार वसा आणि शुभ वार्ता प्रगट करा. अपरिमित तसो मोग सर्वेश्वरान आमचे थंय दाखयला. ताचे विश्वासीपण ससनाक बाळटा. सगळ्या संवसारार वसा आणि शुभ वार्ता प्रगट करा. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. उतर तुझे सोमिया दिवो मुझा मेठा. प्रकाश पांको ते तुझ्या दिसपडत्याची वाना. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सोवे असो. जुआम प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. त्यावेळी जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, आनी आमकां आपले मांस खावंक दिवचें जाल्यारय कशें. देखून जेजून तांकां सांगलें, सतस हांव तुमकां सांगतां, तुमी मनशा पुताचें मांस केल्ल्या करीत आनी ताचे रागात पियेले करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रागात पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव आसा. आनी हांव निमाणे दिसा ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रागात खरें पिवण. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रागात पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेतां. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेतां, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गांतावन देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्हय. ते मरण पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो. कफरनामाच्या सिनागोगांत शिकून आसतना ताणें सांगिल्लीं हीं उतरां. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाचें. आज मेयाची 1 तारीख. ही मेयाची 1 तारीख आज प्रत्येक जावन आचारशीता. कित्याक म्हळ्यार आज सगळ्या कामगारांचो दीस. हाका इंटरनॅशनल वर्कर्स डे म्हणटात. आंतरराष्ट्रीय कामगारांचो दीस म्हणटात. हो सुरू केल्लो कम्युनिस्टांनी जावन आसा. कारण इतलेंच संवसारांतल्या सगळ्या कम्युनिस्टांक आपल्या मुठी भितर धरचे खातीर कम्युनिस्टांनी हो कामगारांचो दीस संभ्रमाण आचरसूंक सुरू केलें. हाका प्रती जावन 1955 इस्वेंत पापा पियूस 12व्यान सांजुजेक कामेलीगारांचो वा कामेल्यांचो पात्रोण वा शरती म्हणून पास जालें. मात्र न्हय,
ताचें फेस्त मेयाच्या एका तारीखेर सगळ्या संवसारार करी जाय म्हणून परगटलें. तशें आज सगळी पवित्र सभा सांजुजे कामेल्यांचो पात्रोण म्हणून ताचें फेस्त आचरसितात. वय म्हज्या मोगाचेनो, सांजुजे आमी जाणाव एक कालतो बोळो कश्टी सादो कामेली. बागेंत कुटुंबाचो वडील तो जाल्ल्यान दिसपट्टें काम करन आपल्या कुटुंबाक पोसची जबाबदारी ताका आशिल्ली. वय बागेंत कुटुंबाचें वजें ताच्या माथ्यार आशिल्लें. तो सादो मनीस तो दाविदाच्या कुडी असो जाल्यारय दुर्बळ जावन आशिल्लो. तशें जाल्ल्यान दिसपट्टें काम करन आपल्या कुटुंबाक ताणें पोस जाय आशिल्लें. तें काम जानासलें ऑर्डिनरी काम, व्हडलें कामां न्हय, खाली सुताराचें काम करन आपल्या कुटुंबाक तो मोगान सांबाळटलो. वय काम जावन आसा देवान दिल्ली शिक्षणी. बगार काम जावन आसा आमचो दिसपट्टो ग्रास जोडचें मोगाचें हातेर. मोगाचें हातेर जावन आमी स्विकार करन देवान आमकां दिल्लें काम तें कसलेंय जावं दी, व्हडलें जावं दी, धाकटें जावं दी, मोगान आनी पातयेन करन आमी आमचो दिसपट्टो ग्रास जोडी जाय म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. वय हातूंत देवानच आमकां खतखती देख दिल्या. आमच्या सर्गीच्या बापान हो संवसार रचलो आनी रचून जातच मनशाक रचलें आनी हो संवसार तांच्या हातान दिवन तो तुमी सांबाळी जाय आनी वृद्धी करी जाय म्हणून तांकां फरमायलें. वय आसलें फर्मान आमकां सुरतानूच मेळिल्लें जाल्ल्यान आमच्या मालगडी प्रत्येक जाण आदावन आनी येवेतावन हें काम सगळ्या रचनेक देंवोन आयलां. कित्याक देवान म्हणलें तुजीं 10 बोटां जोडून तुवें दिसपट्टो ग्रास जोडी जाय आनी हांवें दिल्लो संवसार मोगान पोशण करन आनी हांवें रचयल्ल्या कितें हांवें रचलां तें सगळें तुमचें जावन आसा. तें तुमी सांबाळन वृद्धी करन तुमचो दिसपट्टो ग्रास जोडी जाय म्हणून आदां येवेक देवानच फरमायल्लें. तशें सांज जे बाप भगवंत कुटुंबाचो वडील जाल्ल्यान आनी जेजूचो पोसको बापूय जाल्ल्यान ताच्या माथ्यार व्हडलें वजें आनी जबाबदारी आशिल्ली. मोरयेक तशें जेजूक सांबाळून व्हरचें मात्र न्ही, तांचो दिसपट्टो ग्रास जोडचें कामय ताचें जावन आशिल्लें. आनी जेजू स्वर्गासून जर आसनार तरी एक आबाल आमचे वरी आबाल भुरगो जावन हो मनीस जावन हर एकाक ताच्या आवय बापाचेर हुंदो नाशिल्लो. आनी सांज येतान ताणें आचार्याचें काम शिकलें आनी सांजूच्या बापा नंतर ताणें तें आचार्याचें काम करन 1-2 वर्सां न्ही 30 वर्सां म्हणसर हें आचार्याचें काम करन आपलो दिसपट्टो ग्रास ताणें जोडलो आनी कामाचें महत्व कितें म्हणलें आमकां ताणें करन दाखयलें. वय म्हज्या मोगाचें न्हू, सगळो संवसाराचे कामांगार आज सांज बापाचो उडास काडटात. कित्याक ताणें तांकां खतखती देख दिल्या. आपणें जावन काम करन आपल्या कुटुंबाक ताणें पोसोवन तें मोगान भक्तीपणान आनी जबाबदारेन आपणाक दिल्लें काम ताणें करन आमी ताचे बरीच देख बरीत जिणी जिये जाय आनी हेरांक उपकार पडचे मनीस जावन जिये जाय म्हणून आमकां ताणें शिकयलां. त्या खातीर आज सगळे कामांगार सांजचो असो उडास काडटात
आनी ताची देख घेवन आपल्या कुटुंबाक ते सांबाळन आसात. वय काम तें कसलें जावं दी तातूंत ल्हानपण ना. कामाचें म्हत्व आमकां आमी जाणा जाल्यार कसलें काम करूंकी आमी फाटीं सरना. दिसपट्टो ग्रास आमी जावन काम करन जोडल्यार तातूंत आमकां समाधान आसा, संतोश आसा. कित्याक आमी केल्लें काम आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिणेक उपकारा पडटा म्हणलें आमी समजून त्या प्रमाणे जियेल्यार मात्र आमच्या कामाक अर्थ आसा आनी तें आमकां संतोश आनी समाधान दिता. वय आज आमी सांजचो कामगाराचो पात्रोणाचें फेस्त करता आसतना सांजचे बाबा रे कालते जावया आनी आमच्या कुटुंबाची जबाबदारी आमकां दिल्ली ती ताच्या बरवी ताच्या सबरी करन आमचें कुटुंब मोगान सांबाळूंक गरजेची सक्त बळ देव आमकां दया करून दी म्हणून सांजे बाबा मुखांतरे आमच्या सर्गीच्या बाबा लागीं मागोंक आमी उडास दवरया. तुवें दिल्ल्या धेण्यांनी सोम्याक हरसिताव, विस्ना रंगळ उतरांनी तुका वंदिताव. संतोष बोरीत काळजान ही काणी खाणयेताव, उल्हास बरीत गीतांनी ओपून ती दिताव. घे सोमिया मोगान तूं घे, आमी दिवची काणीक तूं घे. आशिर्वाद दयेन तूं घे, तिचे सोवे आमकांच तूं घे. घे सोमिया मोगान तूं घे, आमी दिवची काणीक तूं घे. आशिर्वाद दयेन तूं घे, तिचे सोवे आमकांच तूं घे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदरा देवा बापाक मानतात तसलें जावन दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी एका पयशे आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तूं अपरमेत खाकुळतेची झर, भगवान जुजेची परब संभ्रमण आमच्या कश्ट वावरांचो फळ वो गोवा उंडो आनी दाका वायन आमी तुका भेटयता. जेजूच्या ह्या बलिदाना बराबर सगळें आमचें वावराचें जिवीत आमच्या भाव भयणी पासत वंपलेलें मोगाचें समर्पण जावं दी म्हणून विनय काळजान आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरा थंय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पददारा आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर्वंते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवान जुजेच्या परबे दिसा भाग्यवान जुजेक आमी वंदिता आनी स्तुती करता. तुका वाकडटा, तुजी किर्ती परगडटा. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें आमकां देवामयेचो पोती केलोय आनी ह्या विस्वासी आनी साण्या साकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मुणी चल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता
आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताक बापाय बरी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थर महिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ऊन सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कसमरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. त्याच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासा करात. भावार्थस घट परगट या. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडें रगत सेवंतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापाक, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापाक आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीक मुखामोळ फळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाचे माये सांगती, भाग्यवंत दोमदूत आनी सांजुजेचो पोती आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता
त्यास जेजू ते पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पददार बापा सर वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. Amen. जेजूनच आपल्या आपोस्तलांक शिकयले ते आपुरबायेचे मागणे आतां आमी समेस्तां भक्तीपणां म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान एकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धमदुता मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घालय आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. Amen. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे असो. माया मागोसो गुर्त जावन आतां आमी एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुजी कुडां रगत आतां आमी सेवंक वेता. ती आमचेर जर्त आनी केस सडिना जावं पूण तुज्या काकुळतेन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. पळय ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. शेळीच्या जेवणात जेजूत आमकां मोगान आपयता. आमी निजाकी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूची कुडें रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रमेंतांत खरोच हजर आसाय म्हणून हांव फातयेतां. हांव सर वस्तुप्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक आसात तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवंक हांव तुका वेंगोण धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण तरान एकवडीत जाता. जेजू तुजे तावन केदींच हांवें वेगळाचार जावंक सोडिनाका. आमेन. सोमी म्हजो घोवळी कांयच ना उणें म्हाका. तने तणासले कडेन सरो दिता म्हाका. सोमी म्हजो घोवळी कांयच ना उणें म्हाका. तने
कडेन सरव दिता म्हाका पासवो सरव देवन भूक म्हजी थांबयता नितळ उदकाक देवन तान म्हजी बागयता बलिश्ट हातान ताच्या शाबीत म्हाका राखता गोपांक घेवन ताच्या सर्गी बांद्राक पायता ओमी म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका तने तणासले कडेन सरव दिता म्हाका प्रार्थुयां सर्वेस्परा सर मनशांच्या रचणारा ह्या स्वादी सर्गींच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय तुज्या गटायेन भाग्यवन जुजेच्या पावलांनी सोलोन आमी आनी आमचे बराबर समेस्त वावराडी हातकामाचें म्हत्व वळखून आमच्या भाव भयणीचे सेवे खातीर वावरूं अशें आमचो वावर फळादी केल्या उपरांत भाग्यवन जुजे बराबर तुज्या वेंगेंत सासणीक सुखाची शांती आमी जोडूंक पावूं जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं आमेन. Okay. सांजाळां तुजी दर्या वेळेरी दोणी रुखाच्यो सुमी देव तुका करूंक आशेता पागी मनशांचो सोमिया हांव वेता सोलोन तुजे संगी आयकोंक आशेता कर म्हजो पाटला